हाय माय यूट्यूब फॅमिली कशी आहे तुम्ही सगळी सजमता तुम्ही सगळी बरी हाय म्हण आणि आम्ही हाय बरी आयज आम्ही इथे रेसिपी कोताय KFC टाइप्स चिकन कोताय याचे आम्ही चिकन ड्रम स्टिक हाडय सो ही रेसिपी आता आम्ही तुमचे बारा शेअर कोताय आमी कितको कोताय ते तुम्हाला KFC बी वचपाक गरज ना तुमकां घरा कडेन कोण खावपा जाता KFC टाइप चिकन आता हांवें चिकन मॅरिनेट करपाक ते ड्रम स्टिक घेयलाय न्हू सो घेयलाय ते मॅरिनेट करपाक हांवें हाफ टेबल स्पून मीठ घेयला हाफ टेबल स्पून हांवें मिरया पावडर घेयला ब्लॅक पेपर पावडर 1 टेबल स्पून मिरसांगे पिठो आनी 1 स्पून आलं लसणी पेस्ट आनी 2 एग्स घेयलाय 5 कुलेरां स्पुनां हांवें ओट्स घेयलाय आणि 3 स्पून कड घेयला 3 स्पून कॉर्नफ्लावर घेयला 3 स्पून हांवें तांदळा पीठ घेयला आणि 3 स्पून मैदा घेयला आणि तेल जाय आमकां आतां हांव पयलें मॅरिनेट करता हेचेर पयलीं मीठ लायता चिकना मागीर आलं लसणी पेस्ट घाता मिरसांगे पिठो आनी मिरयां पिठो लायन न्हू तेका बरें मॅरिनेट करपा जाय आनी हे मसाला लागलो म्हणटा मातशें वतना आतां कड घाता आनी कड बी लायन मॅरिनेट करून एक 4 वरां दवरपा जाय सारकें सिंपल आहा ती रेसिपी KFC बी वचपाक गरज ना घरा कोण खावपाचें बरें जाताय जाता तें हांव 4 वरां मातशें दवरता अशें आतां पयलें तांदळा पीठ घेता आनी चिकना कोट करता तें मॅरिनेट करून दवरलो न्हू तें चिकना बरें कोट करता आनी ताका सेपरेट दवरपाचें मागीर तांत हें करपाचें पयलीं सुरय तें तांदळा पीठ घेवपाचें कॉर्नफ्लावर बी पयलीं यूज करनाकाय पयलीं खाली तांदळा पीठ सुरय तांदळा पीठ येता न्हू आतां एक बावल घेयला आनी ती एग्स घेयलो न्हू दोनी ती फोन त्या बावलां घाता तांकां अशें फ्रेश करपाचें बरें करून मॅश करपा जाय जालें आतां हें सायडीन दवरता आनी एक प्लेट घेता आनी ते प्लेटी आतां मिक्सिंग करता चल मैदा घाता कॉर्नफ्लावर घाता ब्रेड क्रम आवड सांगपा म्हाका आसूं ना ब्रेड क्रम जाय म्हूण ब्रेड क्रमूय जायो 3 कुलेर घेयले आनी ओट्स घाता मातशें मिक्स करता आनी ओडू मसाला घेयलो न्हू मिरसांगे पिठ्याक लायलपा मॅरिनेट करपा तो सेपरेट आनी वचचे आतां हितू पिठां घालपा 1 टेबल स्पून मिरसांगे पिठो टेबल स्पून मिरयां पिठो आनी थोडेशें मीठ हेंकान बरें करून मिक्स करपाचें
मिक्सिंग करून जालें आतां ती डीप फ्राय करपाक हेचें तेल घाता कढाई आनी तें मातशें गरम जावपा जाय तेल मातशें गरम जावपासून दवरता आतां हांव ती डीप फ्राय करपाचें पयलीं तांतयां लायता चिकन तांतयां बुडयता तांकां आनी मागीर ते कॉर्नफ्लावर ओट्स बी घेयलो न्हू ते तितून मिक्स करता तेन्ना कोट करून जालें पिठाचो तांदळा पिठाचो तो तेका सायडीन दवरला आतां आनी डीप करता तांतयांक तुमी ट्राय कराय रेसिपी आं आनी आतां फ्राय करता गॅसीचेर हें दवरलो तेल तें गरम जालें आनी लो फ्लेमीचेर तें फ्राय करपाचें डीप फ्राय एकदम फ्राय जालें ना तें क्रिस्पी फ्राय जावपा मातशें करून दवरता आतां म्हजें चिकन जालें फ्राय आनी आतां प्लेटी घालता काय बकन जालें आतां उरलें तेंय फ्राय करून काडटा आनी मागीर तुमकां सगळें फ्राय करून जालें म्हणटकच हेचें आतां आमगेलें KFC चिकन जालें रेडी आनी आतां हें प्लेटी सर्व केलां आनी आतां तुमकां हांवें सांगतलो केशें जालें तें टेस्ट करून हाय गायज केशें आहाय तुमी सगलीं सोसमता तुमी सगलीं बरें आसता म्हूण तो रायस सोय मामान कितें केलें तें KFC स्टायल चिकन बरें जालां KFC कोताय तशें करून सारकें आनी आतां हांव तुमकां टेस्ट करून सांगता केशें जालें तें म्हणजे बरें सॉसान घायलें गायज बरें ज्युसी आहा तुमी एक बायट घेय आनी आतां KFC बीन वचना काय घरा कडेन ट्राय कराय बरें जाता वीडियो लायक जाता जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सब्सक्राइब कराय आनी कमेंट कराय वीडियो केशें जालो तो बाय बाय आतां हांव एन्जॉय करता KFC चिकन थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस आनी वीडियो लायक जाल्यार जरा लायक कराय शेअर कराय आनी सब्सक्राइब कराय आनी रेसिपी केशी चलती कमेंट कराय